Pande MLA Praveen Arlikar visited several public Ganeshotsav mandals in his constituency, including Dargal Kasarwanne Penne, where a 21-day Ganesh decoration is on display. He was accompanied by Mopa Sarpanch Subodh Mahale, Penne Municipal Council Chairperson Manoj Harmalkar, Vice Chairperson Ushan Agrekar, councillors and supporters. आयज आमच्या गांवांत आमच्या पेडण्यां आयज खऱ्यांनीच उमेदीची गोष्ट आहा जी आयज इतल्या वर्सां अशें ही तळी असली हांगासर आनी ही आयज तळी खंय तरी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान आयज आमचे तळयेचे लोकांक दिसून येयलें कितें पेडण्यान कितें तरी आयज न्यू घडलें कित्याक आयज आमचो संदीप मांद्रेकर आयज हेणी आपली कला कितें आहा ती दाखयल्ली आसा हांगासर. तशेंच म्हाज्या वांगडा आसा आमच्या परसवाड्याचे आमच्या मेंबर्स एक्स सरपंच तशेंच मेंबर्स जे आयज आमच्या कासुल्यान म्हणून ह्यो गांव आयज हांगासर तेणी खऱ्यांनीच बरें हे चित्र आमच्या गणपतीचे आयज हांगासर गणपतीच्या उत्सव दिसा आयज हांगासर तेंच्यांनी हे चित्ररथ हांगा केल्ले आसा आनी जे पळय आसा नॅचरल जे आतां रिवर आमच्या हांगासर तेणी ती यूज केले कितें ते आनी तेणी आपली कला दाखयली. म्हाका दिसता आमी सदांच म्हणटा की पेडण्यान ही कलाकारांची खाण ताका लागून ही कला आतां म्हाका दिसता पेडण्यान आनी फुडें वचोंक जाय आनी खंयसर आनी अशेंच कितें आहा जाल्यार भुरग्यांनी फुडें सरपाची खूब गरज आहा आनी आपली कला ही दाखोवन दिवपाची गरज आहा आख्ख्या गोंयकारांक. आयज आख्खे गोंयकार हांगासर येतात आमी असो विचार करूंक नासलो कित्याक पेडण्यान असो 21 दिसाचो गणपती हांगासर जातलो म्हणून जो आयज हांगासर 21 दिसाचो गणपती हांगासर दवरलेलो आसा आनी सगळ्या लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी हांगासर येवचे आनी हे चित्ररथ पळोवचे. हांगासर खुबशे लोक येतात हांगासर आनी फोटोग्राफी करतात. खूब उमेद दिसता जे पेडण्यान आयज अशी आमची बऱ्यान बरें आयज हो गणपतीचे हांगासर 21 दिसाचे हांगासर चित्ररथ करून आयज आमच्या संदीपान खूब आमच्या पेडण्याचें नांव वयर काडलेलें आसा. म्हाका दिसता अशेच भुरगे आनी आमचे कलाकार आसतले ते बी अशेच फुडें इन फ्युचर अशेंच करून दाखयतले आनी आपली कला अशें आख्ख्या गोंयकारांक दाखयतले.